नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. ह्याच विकान म्हजे घर ह्या येवजणेचे सनद वांटपा खातीर एक कार्यावळ मिनेजीस ब्रागांजा सभागृहांत जाली. ह्या कार्यावळीक लोकांचो भरघोस असो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी ह्या कार्यावळीन उलयता आसतना मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी एक उदाहरण दिलें. हें उदाहरण कितें आसलें तर तांच्या कडेन म्हटल्यार ते रवींद्र भवन हांगासर जो जनता दरबार भरयतात त्या जनता दरबारान एक मनीस तांच्या कडेन येयलो आनी तांणी स्टॉप ऑर्डर नोटीस पंचायतीची तांकां दाखयली. तांणी विचारलें की बाबा ही स्टॉप ऑर्डर नोटीस कोणी इश्यू केल्या, जाल्यार ती पंचायत सेक्रेटरीन इश्यू केल्ली. आनी कंप्लेंट कोणाची, जाल्यार कंप्लेंट त्या मनशाच्या भावाचीच. ह्या गजालीची खबर ही मुख्यमंत्री आपल्या भाशणांतल्यान दिताले आनी तांणी ही खबर दिता आसतना पुराय दोश जो आसा तो त्या पंचायत सेक्रेटरीक दिला आनी पंचायत सेक्रेटरीक शिटकावणी दिली की अशा पद्दतीच्यो स्टॉप ऑर्डर नोटिसीस इश्यू करच्या पयलीं तुमी विचार करात म्हणून. आतां अशा पद्दतीची शिटकावणी पंचायत सेक्रेटरीक दिवप हें मुख्यमंत्र्याक योग्य दिसता काय कितें? कारण पंचायत सेक्रेटरी हे गोवा पंचायत राज ॲक्ट कायद्या प्रमाणे काम करत असतात आणि त्या कायद्यान जी तरतूद आसा त्या तरतुदी प्रमाणे ते वेगवेगळ्यो नोटिस्यो ह्यो लोकांक धाडटात. आता स्टॉप ऑर्डर नोटीस ही सरपंचान इश्यू करप काय सेक्रेटरीन इश्यू करप हो एक लिगल विशय आसपाक शकता. म्हणून आमी जेन्ना चवकशी केली तेन्ना आमच्या अशा लक्षात आयलें की सरकारान एक सर्क्युलर इश्यू केल्लो आसा आणि त्या सर्क्युलरा प्रमाणे पंचायत सेक्रेटरीकूय स्टॉप ऑर्डर नोटीस इश्यू करपाचो अधिकार हो सरकारान दिल्लो आसा. पयले सुवातीर नेमके मुख्यमंत्री ह्या भाशणांत कितें उलयलें तें आमी पळोवया. आयज म्हज्या घरा कडेन एकटो स्टॉप ऑर्डर घेवन येयलो. आयज सकाळीं सांगता हांवें ताका विचारलें कित्याक काडले रे काय म्हणून. ना तो दुसऱ्या तेज्याच म्हणटा भावान कंप्लेन केल्या म्हणून स्टॉप ऑर्डर काडल्या. अरे म्हणजे तूं विचार तरी कर मरे म्हटलें. तेणी हाऊस रिपेर मागलें तें कित्याक घेवंक ना डॉक्युमेंट तेज्या नांवार हांवें कंप्लेन केल्या तेज्या नांवार आहा. ह्यो कटकटी आहा. तर मुख्यमंत्र्याचें भाशण तुम्ही आयकलें कशा पद्दतीन, कारण पुराय हॉल तो लोकांनी भरलेलो आणि जोशान येवन मुख्यमंत्र्यांनी खरें म्हटल्यार हें भाशण केलें. आतां गोंयभरांतल्या पंचायत सेक्रेटरींच्यो नेमक्यो ह्या भाशणा बद्दलच्यो प्रतिक्रिया कितें हें आमकां कळपाक शकूंक ना. पुणून म्हाका दिसता पंचायत सेक्रेटरी ना जाल्यार खंयच्याय गव्हर्मेंट ऑफिसरांचेर अशा पद्दतीचो दबाव घालप की तुम्ही हें करप ना, हें म्हाका दिसता राज्याचे मुख्यमंत्री ह्या नात्यान ती योग्य गजाल थारची ना. आतां मुख्यमंत्री हें उलयले कित्याक उलयले तर तांकां दिसलें की अशा बारीक सारीक गजाली वयल्यान सरकारी अधिकारी हे लोकांक सतयतात म्हणून. आतां लोकांक सतोवपाच्याच बाबतींत जर मुख्यमंत्री सिरियस आसात जाल्यार पंचायत सेक्रेटरी हे खूब बारीक. त्या भायर व्हडले व्हडले लोक कितलेशेच मंत्री आमदार कशा तरेन लोकांक सतयतात हें जग जाहीर आसा. मागीर ते बाबडे पंचायत सेक्रेटरीज हांगासर ह्या टार्गेटाचेर कित्याक होवूय प्रश्न आसा. आतां मुख्यमंत्र्याचें हें भाशण हें बरेंच व्हायरल जालें. पेपराचेरूय ताच्या संदर्भांतल्यो बातम्यो आयल्यो आनी हें भाशण व्हायरल जाल्या उपरांत 2 दिसां भितर आनी एक व्हिडिओ हो सोशल मिडियाचेर बरोच व्हायरल जालो. हो व्हिडिओ आसलेलो सांगे तालुक्यांतल्या नेत्रावळी गांवांतलो सागर गांवकर नांवाचो एक भुरगो. ह्या भुरग्यान तो व्हिडिओ काडलो आनी तांणी अशा पद्दतीन म्हायती दिली की मुख्यमंत्र्यांनी आपल्या भाशणांत जें उदाहरण दिलां ती स्टॉप ऑर्डर नोटीस आनी कंप्लेनंट भाव तो आपुणूच सागर गांवकर नेत्रावळी सांगे हांगासरलो म्हणून. आनी तांणी त्या व्हिडिओन आपलें स्पश्टीकरण दिलें की त्या स्टॉप ऑर्डर नोटीसी भितर त्या पंचायत सेक्रेटरीची कांयच चूक ना. तक्रारदार सागर गांवकर ताचोच भाव, ताचोच चुलत भाव जे मूळ तांचें घर आसा जॉयंट घर, त्या घरान एकी कडेन तो रावता आनी दुसरे कडेन ताचो भाव रावता. तर ताच्या भावान हाऊस रिपेराक सकयल तें घर पुरायपणान मोडून उडयलां आनी ताची सायड तितली उरल्या आनी पुराय ह्या पावसान ताची सायड अशा तरेन उक्ती करून दवरल्या की पावस जर येयलो जाल्यार पुराय उदक हें ताच्या घरान वयतलें. आनी त्या खातीर तांणी ह्या रिपेर ऑफ हावजाच्या बाबतींत पंचायती कडेन कंप्लेन केली आनी एज पर लॉ कायद्यान ज्या पद्दतीन आसा त्या पद्दतीन पंचायत सेक्रेटरीन ताका स्टॉप ऑर्डर इश्यू केली.
जाल्यार त्या सागर गांवकारान आपल्या व्हिडिओंतल्यान स्पश्टीकरण दिलें की आपली कितें चूक आणि त्या पंचायत सेक्रेटरीचे कितें चूक आणि मुख्यमंत्री अशा पद्दतीन कशें उलोवपाक शकता ते व्हिडिओ नेमको सागर गांवकाराचो कितें तो आमी पळोवया. नमस्कार, माझे नाव सागर आणि कालच्यान यूट्यूब फेसबुक सगळ्यांचेर एक सीएमाला व्हिडिओ व्हायरल जाता की खंयचे तरी भावान एकट्याचेर स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडला आणि तो काम आडयता अशें म्हणून सीएमाचें स्टेटमेंट आसा. ह्या स्टेटमेंटाचेर सीएमाक हो म्हाजो रिप्लाय. तो कंप्लेनंट हांवूच आसा. हांव सागर गांवकार नेत्रावळीचो, बांदवाडा गांव. आणि हेजेर जो पॉयंट नंबर 1 तुवें अशें म्हणलां की स्टॉप वर्क ऑर्डर काडला, पंचायतीन काडला, सेक्रेटरीन मातशी नजर घालची. हितून सेक्रेटरी मिस्टेक कांय ना. एक्चुली तेंच्यांनी जें घर बांदलां तें घर एन्सेस्ट्रल आसलेलें, आमचें सिंगल एकच घर आसलेलें. फोटो हांव असो सकयल घालतां. आनी तें घर तेंच्यांनी म्हाका सांगनासतना तेंगेलोच पार्ट मोडला आनी आतां मागे पार्ट पावसान सगळो भिजता. सगळें कट टू कट, वणटी कट टू कट तेंच्यांनी मोडला. आनी एक उतरान तेंच्यांनी म्हाका सांगना. NOC ती वेगळी गोश्ट, पूण एक उतरान तरी तेंच्यांनी भाव म्हणून तरी सांगपा जाय आसलें की आमी ती मोडला, आमी मोडटा अशें तरी सांगपा जाय आसलें. हें तेंच्यांनी सांगना. हो पॉयंट नंबर 1 जालो. आनी पॉयंट नंबर 2, NOC फॉर हावज रिपेर म्हणून मागला. तेंच्यांनी आख्खें घर मोडलां जाल्यार NOC फॉर हावज रिपेर कशी जावपाक शकता? ही दुसरी बाजू आहा. सीएमाक हें कांयच खबर ना. तेंच्यांनी तुका वेगळीच हें सांगलें आसतली, स्टोरी सांगली आसतली, हो आडयता, ते आडयता, हो तस करता. सो हें टोटली रॉंग आसा. सीएमा स्टेटमेंट रॉंग म्हणना, ताका एकच सायडच्यान सांगला, दुसरी सायड बाजू ताका खबर ना. तेंच्यांनी घर अशे रितीन बांदलां की फाल्यां सकाळीं म्हाका थंय घर बांदपा मेळपा नाका. जे मुखाल्यान आमच्या, हांव फोटो दाखयता तुमकां, मुखाल्यान जी तुळस आसलेली ती तुळस तेंच्यांनी फाटल्यान केला. जशें करून हांव ते खाची उरपाचो आनी म्हाका घर बांदपा मेळो नाका हें सेक्रेटरीन पळयलां म्हणून ही स्टॉप वर्क ऑर्डर काडला. हें दुसरें कारण. आनी हें तुका तेंच्यांनी सांगना आसतलें. पॉलिटिकल पावर ना आनी पयशेय ना म्हणून ते तेंचे कडेन आसा म्हणून ते तशें करता. आनी हेजेर आतां गरिबां खातीर सीएम कितें एक्शन घेतलो तें पळोवपा जाय. कित्याक गरिबां खातीर खरेंच सीएम घेता काय खरेंच तो इश्यू जेन्युइन आसा काय ती फोटिंगपण करून केल्या, हें लोकांक कळपा जाय आनी गोंयच्या जनतेक कळपा जाय आनी सीएमाक कळपा जाय. कित्याक सीएम जो गोंयचो सीएम आसता तेणी अशी वक्तव्य करप आसना. कित्याक तेणी तें पडताळून दोनी बाजू एक करून तो विशय लोकां मुखार मारचो. बेश्टो खंयचो इश्यू पॉलिटिकल करप आसना. ही मेसेज सीएमा खातीर आसा आनी ती सीएमा पर्यंत पावपाचो तुमचो म्हाका सपोर्ट जायो. सो प्लीज शेअर करा जो पर्यंत ती फाल्यां सकाळ म्हळ्यार सीएमा पर्यंत पावपा जाय. आता सागर गांवकाराचो हो व्हिडिओ तुम्ही पळयलो आणि एक व्हिडिओ ताणें आयज रिलीज केला जो स्टॉप ऑर्डर नोटीस इश्यू जावनूय बीन त्या जाग्याचेर कशा पद्दतीन तें काम बिनधास्तपणान सुरू आसा हें तुमी त्या व्हिडिओंतल्यान पळोवपाक शकता. हो व्हिडिओ तुम्ही पळयात. तुम्ही असा हें पळयता, तुमी लायव्ह कन्स्ट्रक्शन कशें कंप्लीट जावपा येलें तें. आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तेजे लायसन कॅन्सल करपा जाय. कित्याक तो इल्लिगलिटी तोच हांगा कंप्लीट करपा येयला. हे पळय कशें करता तें काम. आनी हे रियल फॅक्ट. पंचायत हेजेर कांयच एक्ट करना. आयज सकाळीं हांव लॅटर करून येयला आनी 9 तारखे पयर सरपंच आनी सेक्रेटरी येवन हांगा इन्स्पेक्शन करून गेल्या. तरी पूण हांगा तेंचें काम चालू आहा. आनी एक कॉन्ट्रॅक्टर मनीस कॉन्ट्रॅक्टान सरपंचान तांकां सांगलेलें की काम बंद करा, तरी पूण ते हांगा चालू आहा पळय. आनी हो तो पावर ऑफ मनी आनी आमी म्हणटा पळय तो पॉलिटिकल पावर. आतां हांगा सरपंच फेल जाता काय कितें तें खबर ना म्हाका. हांगा कोणूच एक्ट करना. कित्याक लागून करना, कशें करना आनी कितें तें खबर ना. पूण आनी कोण आडयता हितून कांयच आन्सर करना. आनी हें इल्लिगल अशें कशें जाता हेजेर कोण ऑथॉरिटी उलयना. म्हणल्यार फूल सपोर्ट तेंचो आसा. काम करता हे मडगांव वता, तेंची गाडी घातल्या. तुमकां जर एड्रेस मेळटा
तुमकां जर तेचो गाडी आता गाडयो व्हिडिओ घातला तेच्या गाडयेचेर जर तुमकां एड्रेस मेळटा जाल्यार म्हाका एड्रेस सांगा. त्या कॉन्ट्रॅक्टराचो अननोन आसा. इतलेंच. आनी तुमचो सपोर्ट असोच आसपाक जाय. थँक्यू. तर ही गजाल ही पंचायत सेक्रेटरीन इश्यू केल्ली स्टॉप ऑर्डर नोटीस एकाच घरांत रावपी भाव चुलत भाव तांच्या भितर त्या घराच्या मालकी वयल्यान सुरू आसलेल्यो झगड्यो एकाच घरान सगळे लोक एकठांय रावल्या उपरांत कशा पद्दतीन हे प्रश्न निर्माण जातात हेंय आमकां ह्या सगळ्या गजालींतल्यान पळोवपाक मेळ्ळें. मुख्यमंत्र्यांनी हो विशय ज्या तरेन मांडलो ते पळयत जाल्यार मुख्यमंत्र्यां कडल्यान एक स्टेटमेंट जालो की अश्यो कटकटी खूब आसतात म्हणून. आनी मुख्यमंत्री म्हाका दिसता ह्या बाबतींत पुरायपणान बरोबर आसात. कारण कटकट ही हांगासरल्या बहुजन समाजाच्या पाचवेकूच पुजलेली आसा. एक गजाल बरी ती म्हटल्यार मुख्यमंत्री जो जनता दरबार भरयतात आनी लोकांक जे मेळटात त्या जनता दरबारान मॅक्झिमम तांच्या कडेन ज्यो कागाळी येतात त्यो अशाच पद्दतीच्यो फॅमिली मॅटर्स, कौटुंबीक झगड्यो, घराच्या मालकी वयल्यान झगड्यो, घराच्या दुरुस्ती वयल्यान झगड्यो, वेगवेगळ्यो घराच्या नंबरा वयल्यान झगड्यो, घरा कॉमन फॅमिलीचें घर एकूच टॉयलेट त्या टॉयलेटी वयल्यान झगड्यो, नळा वयल्यान झगड्यो, ह्या पद्दतीन आयज पुरायपणान गोंयांतलो आमचो बहुजन समाज हो पुरायपणान आयज फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा, पुरायपणान अस्वस्थ आसा, पुरायपणान अस्थिर जाल्लो आसा. आनी ह्या बहुजन समाजाक स्थिरता मेळोवन दिवपाक ज्या पद्दतीन प्रशासन आनी सरकारान काम करपाक जाय त्या पद्दतीन तें काम जायना हें स्पश्ट आसा. आतां जे एग्जाम्पल सागर गांवकाराच्या बाबतींत आमी पळयलें की एकूच घर एकाच घरान चुलते रावताले. चुलते इन द सेन्स ते त्या वेळार एकामेकाचे भाव, पुणून मागीर तांची लग्नां जालीं, तांची फॅमिली जाली आनी घर एकूच. मागीर त्या घरान वेगवेगळे रूम तेवूय पावना. मागीर कोण तरी दुसरे कडेन वयता. नोकरी वेवसाय जर मेळ्ळो जाल्यार तो दुसरे कडेन वचून सेटल जावपाक शकता. ज्याच्या कडेन नोकरी ना, वेवसाय ना, तो कितें करतलो? मागीर ताची एज जाता, तो लग्नाचो उरता. लग्न जालें जाल्यार मागीर फॅमिली तेजी वाडटा, मागीर तो रावतलो खंय? हे जे सगळ्यो गजाली आसात ह्यो आयज पुराय गोंयान आमच्या बहुजन समाजाच्या स्पेशली बाबतींत ह्यो कॉमन गजाली जाल्ल्यो आसात. आनी ह्याच गजाली खातीर आज गांवागांवांतले फॅमिलींतलें वातावरण आयज बिगडत चल्लां. हाचेर खरें म्हटल्यार विधानसभे भितर चर्चा जावन हाचेर कितें तरी एक योग्य सरकारचें धोरण आसपाची गरज आसा. आयज एकूच घर, त्या घरांतल्या मालकी वयल्यानूय झगड्यो, त्या जमनी वयल्यानूय झगड्यो, मागीर फॅमिली भितर झगड्यो, गांवां भितर झगड्यो, अशा पद्दतीन आयज आमचे गांव, आमच्या गांवांतल्यो फॅमिली आयज डिस्बर्स जायत आसात. मागीर दुसरे कडेन वचोन जर खंय प्लॉट घेतलो जाल्यार ते कोणाक परवडना, फ्लॅट घेतलो जाल्यारूय ते कोणाक परवडना. मागीर खंय तरी तो बिराडाक रावता. बिराडाक रावन तो आपली पुराय आपले लायफ हे थंय बिराडाक घालयता. त्याच्या भुरग्यांक फ्युचर काय उरना. अशा पद्दतीन आज पुरायपणान बहुजन समाज हो मॅक्झिमम ह्या सगळ्या विशयांनी गुरफटलेलो आसा. पुरायपणान ह्या सगळ्या चक्रव्यूहान अडकल्लेलो आसा. आनी तातूंतल्यान कशें भायर सरप हेंच आयज आमच्या बहुजन समाजाक कळना. ही आयज नेमकी परिस्थिती आसा. आनी आमचे बहुजन समाजाचे जे लिडर आसात ते आयज भाटकार जाल्यात, पात्रांव जाल्यात. आनी विधानसभेन जेन्ना वेगवेगळ्या गजालींचेर ते उलयतात तेन्ना ह्या सगळ्या रियलिटी कडेन ते पुरायपणान दुर्लक्ष करतात. आनी ही रियलिटी आयज विधानसभेन खंयच चर्चेक येवंक पावना. आनी ती चर्चेक न येयल्ल्या कारणान ह्या सगळ्या लोकांच्या ह्या प्रश्नाचेर कसल्याच पद्दतीचो उपाय नाजाल्यार तोडगो येवपाक शकना. आयज ही नेमकी परिस्थिती तयार जाल्ली आसा. खरें म्हटल्यार रिव्हॉल्युशनरी गोवन्स पार्टी सारक्या संघटनेन जे भुरगे एकठांय जाल्ले आनी जे तळमळटाले, पोट तिडकीन जे उलयताले, तो होच घटक आयज पुरायपणान आपल्या पयलींच्या फॅमिलींचे, आपल्या आवय बापायचे जगणे, आपली फॅमिली, एकूच घर, कांयच आदार ना, कांयच भविष्य ना, अशा ह्या सगळ्या परिस्थितीक लागून अस्वस्थ जाल्ले हे भुरगे आयज त्या संघटने सकयल आवाज काडटना आमकां पळोवपाक मेळटले. पूण दुर्दैवान ह्या सगळ्या गजालीं कडेन सरकारचें धोरण कितें हाचेर कांयच चित्र आमकां स्पश्टपणान दिसना. आता सरकारान एफोर्डेबल हावसिंग पॉलिसी म्हणून तयार केल्या. आणि या पॉलिसीचो लाभ कोणाक दिला
तर त्या कारापूरच्या हाऊस ऑफ अभिनंदन लोढा प्रोजेक्टाक पयर एका पत्रकारान एक स्टिंग ऑपरेशन केलें आणि त्या स्टिंग ऑपरेशन करून तांणी त्या प्रोजेक्ट प्रोपोनंटाक फोन केलो, बाबा थंय फ्लॅट आसा काय म्हणून. ताणें सांगलें हय आसा. 67 स्क्वेअर मिटर सिंगल बेडरूम फ्लॅट 85 to 90 लाख रुपयांक थंय विकलो वयता आणि सरकारचें हेच एफोर्डेबल हाऊसिंग पॉलिसी अंडर परमिशन मेळयले हेच प्लॉट. म्हटल्यार सरकार कशा पद्दतीन ह्या बहुजन समाजाच्या जखमेचेर मीठ चोळटा हें तुमकां ह्या सगळ्या गजालींतल्यान स्पश्टपणान दिसता. आता सरकारान हाऊसिंग बोर्ड म्हणून तयार केलो. कित्याक तर सर्वसामान्य गोंयकारांक परवडपी दरान घरां मेळची म्हणून हाऊसिंग बोर्ड. पुणून हाऊसिंग बोर्डान आयज ज्या पद्दतीन घरां आनी फ्लॅट विकपाचो जो वेव्हार चलता तो जर पळयत जाल्यार तो सर्वसामान्य गरीब गोंयकारांक परवडटा काय कितें असोय प्रश्न आमकां पडटा. आयज कॉर्पोरेट पद्दतीन थंय लिलाव जाता आनी ह्या लिलावान सामान्य मनशाचो खंयच ठाव ठिकाणो लागपाक शकना हेंवूय स्पश्टपणान जालां. जो मेरेन आमकां गोंयकारांक ताची हक्काची एक घर बांदपा पुरती जागा मेळची ना तो मेरेन आमचो गोंयकार हो हांगा स्थिरावचोच ना. तो फ्रस्ट्रेट जायत रावतलो आनी तो फ्रस्ट्रेट जावन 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 मुंबईतल्या मराठी माणसाची आयज जशी परिस्थिती जाल्या तशी भविष्यांत गोंयकाराची परिस्थिती जातली. खंय तरी एका कोनशाक खंय तरी ओग्गी बसलेलो गोंयकार आमकां दिसतलो आनी पुराय गोंय हे भलत्याच कोणी तरी काबीज केल्लेले आमकां पळोवपाक मेळटलें. खरी म्हटल्यार ही खूपच दुखद अशा पद्दतीची परिस्थिती ज्या तरेन सरकारान ह्या सगळ्या गजालींचेर सखोल अभ्यास करपाक जाय. ह्या सगळ्या गजालींचो विचार करून कायदो तयार करून नाजाल्यार ह्या लोकांक कशा पद्दतीन बाबा घरां आमी मेळोवन दिवपाक शकता त्या सगळ्या गजालींचो विचार जावपाक जाय. आयज प्रॉपर्टीचेर प्रॉपर्टी जे भाटकार आसात, ज्या ज्या लोकां कडेन व्हडल्यो व्हडल्यो जमनी आसात ते भायल्या लोकांक विकत सुटल्या आणि सरकार ते प्रॉपर्टी कन्वर्ट करीत चल्ला. दुसरे कडेन TCP डिपार्टमेंट व्हडले व्हडले दोंगर आणि बाकीच्यो गजाली सगळ्यो नो डेव्हलपमेंट झोन करता अशें दाखयत आहा आणि तिसरी कडेन त्याच डिपार्टमेंटाची नोटिफिकेशनां येत आसात. थंय पॅडी फिल्डा सकट बाकीच्यो सगळ्यो जमनी ह्यो 39A अंडर झोन चेंज करून कन्वर्ट करपाची रानां आयज मेकळी जायत आसात. ह्या सगळ्या गजालींचो विचार करपाक आयज सामान्य मनशाक टायमूच ना. कारण सरकारान वेगवेगळ्या कार्यावळींनी ह्या सामान्य लोकांक अशा तरेन गुंदोवन दवरल्या की हे सामान्य लोक ह्या सगळ्या गजालींचेर विचारूच करपाक शकना. तांकां पुरायपणान बिजी दवरलेले आसात. आयज ह्या देवळान नाजाल्यार फाल्यां त्या देवळान, आयज ह्या हॉलान हो मेळावो नाजाल्यार त्या हॉलान तो मेळावो अशा पद्दतीन सरकारान ह्या लोकांक अशा पद्दतीन बिजी दवरल्या की ह्या लोकांनी आपल्या भविष्याचो आपल्या सरभोंवतणी ह्यो ज्यो सगळ्यो गजाली चलतात ताचो कसलोच विचार करचो न्हू, ताचेर कसलेंच चिंतन करचें न्हू आनी अंधभक्त जावन आंधळे जावन सरकारच्या फाटल्यान ह्या लोकांनी चलत वचचें अशा पद्दतीची आयज परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. मुख्यमंत्र्यांच्या भाशणांतलो तो विशय तांणी केल्लो तो उल्लेख आणि तातूंतल्यान भायर सरलेले हे वास्तव हे आयज गोंयच्या बहुतांश मॅक्झिमम बहुजन समाजाच्या सर्वसामान्य गोंयकाराच्या फॅमिलींत घडपी ह्यो गजाली आसात आणि ह्या गजालीचेर कितें तरी तोडगो येवप हें सामकें गरजेचें आसा. सरकारान निश्चितपणान हाचेर विचार करचो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे लोकांक जेन्ना मेळटात आणि लोकांची गाराणी ग्रीवन्सीस जेन्ना आयकून घेतात तेन्नाच तांच्या लक्षांत ह्यो सगळ्यो गजाली येतात आणि म्हाका दिसता ह्याच गजाली खातीर तांणी म्हाजें घर ह्या सारकी येवजण तयार केल्या. नो डावट ह्या येवजणेंतल्या कांय गजालीच्या बाबतींत दुमत आसत पूण ह्या येवजणेंतल्यान खुबश्या लोकांक दिलासो मेळटलो ही गजाल तितलीच खरी आसा. पुणून मुख्यमंत्र्यांनी जो ह्या भावान कंप्लेंट केल्ल्या घराच्या हाऊस रिपेराच्या विशया वयल्यान मुख्यमंत्री जे उलयल्या ती गजाल ही फक्त एक उल्लेख करपा सारकी नाजाल्यार फक्त त्या सेक्रेटरीक दोश दिवपा सारकी इतली गजाल न्हू. ही गजाल खरीच सिरियस. ह्या एकाच कुटुंब पद्दतीन वाडलेली कुटुंबां आयज तांची परिस्थिती खूब बिकट जाल्ली आसा. तांकां घर घेतलो, फ्लॅट घेतलो, जमनीचो एक सादो 100-150 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट घेतलो सुद्दां जाल्यार परवडना. आणि हे सगळे हे बहुजन समाजाचे भुरगे ही फुडली पिढी ही पुरायपणान अस्थिर जाल्ली आसा.
गोयच्या भाजपा सरकाराक 14 वर्सां जाली आणि केंद्रातल्या पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांच्या सरकाराक 12 वर्सां जाली. ह्या 12 आणि 14 वर्साच्या ह्या कार्यकाळानूय जर ह्या बहुजन समाजाच्या ह्या लोकांक जर न्याय मेळना जाल्यार ह्या कार्यकाळाचो उल्लेख आमी कितें म्हणून करचो? हाकाच आमी आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोंय म्हणपाक शकतले काय कितें? हाकाच आमी विकसीत गोंय म्हणपाक शकतले काय कितें? म्हाका दिसता आभासी आणि वास्तव हाच्या भितरलो फरक हो आमी वळखपाची गरज आसा. सरकाराच्या प्रत्येक घटकान आणि विधानसभेत बसपी प्रत्येक आमदारान ह्या गजालीचें आत्मपरीक्षण करचें आणि ह्या लोकांक, ह्या आमच्या नीज गोंयकारांक तांचो हक्क मेळोवन दिवपा खातीर प्रयत्न करचे, इतलीच आमची मागणी. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.